वायट अवस्थेन ही फिशींग जेट्टी आसा आनी हो तांचो जी मागणी आसा ती खूब तेंप जाली अशीच उरल्या आनी ती अशी आशिल्ल्या कारणान आमचे बोटकार भावांच्यो बोटीय डॅमेज जाता, नुस्तें एक एकदां फिट्यार जाता भायर उरलेल्या कारणान. सो सगळे हे प्रॉब्लम्स आसतना खंय तरी तांणी सोल्युशन हाजेर काडचें म्हूण एक आमकां एक रिक्वेस्ट केल्लो आनी त्या रिक्वेस्टाक मान दिवन आमी आयिल्ले. आमी सगळे तांचे प्रॉब्लम्स पळयले आनी आमी तांकां एश्युरन्स दिलां की हे तांचे जितले प्रॉब्लम्स आसा ते आमी गव्हर्मेंटा कडेन पावोवन हाजे भितर 100% सोल्युशन हें आमी काडटलेच. सो आमकां एक विश्वास आसा की हांचे जे प्रॉब्लम्स आसा, हांचे जे डिमांड्स आसा, मागण्यो आसा, त्यो 100% पूर्ण जातल्यो आनी ताच्या खातीर आमी आतां एक सीएमाकूय मेळपा आसा, सीएमा कडेन अपॉयंटमेंट घेवपा आसा आनी ताकाय मेळपा आसा. मागीर फिशरीज मिनिस्टर आमचो आसा निलकंठ सर, ताकाय मेळपा आसा आनी तांच्याय कानार ह्यो घालून कितें तरी ह्या भावां खातीर, कित्याक हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार, तुमी रस्तो पळयात जाल्यार सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयलें जाल्यार सामकें वायट अवस्थेन आसा आनी म्हाका दिसता 100% ह्या एक 2 वर्सां भितर तरी कितें तरी हांगा इम्प्रूवमेंट आमी घडोवन हाडटले हांच्या सगळ्या आदाराचेर. एज आमी president of Goa fishing boat owners association म्हणटकूच आमी ह्या वास्कोचे प्रॉब्लेम ताचे बगले घालचे आनी ताका ते सांगचें हें आमचें एक डिसिजन जालें. सो ह्या कारणा लागून आमी ताका आमच्या ऑनरेबल एमएलए बाबदाजीक आमी ह्या आमच्या फिशींग जेटीचेर आपयलें आनी आपोवन आमी त्या कडेन सगळे प्रॉब्लेम आमी सांगले. जेन्ना हे प्रॉब्लेम जेन्ना हे जेटीचेर येयले म्हणटकूच हे आमचे प्रॉब्लेम गावता. आतां फायनली म्हणटा ते सगळे कडेन जेटी आहाय, आख्खे गोंयांत जेटी आहाय, पूण हिंगाच जेटी आमकां एक जेटी प्रॉपर जेटी म्हणटा ती ना. ही 50 वर्सां जालीं आमकां ही एक टेम्पररी एक फिशींग जेटी अशी कशी न्हू, टेम्पररी आमकां एक रिलीफ दिल्लो की हेजेर हिंगा नुस्तें काडून देंवोवचें. तेन्ना बोट्यो आहल्यो आमच्यो ल्हान, सामक्यो लांकडाच्यो बोट्यो ल्हान, आतां डबल बोट्यो जाल्या, व्हडल्यो जाल्या. सो फायनली हो लुगार आमकां पावना आनी आतां म्हणटा त्यो आमच्यो बोट्यो म्हणटा त्यो हिंगा 100 आनी 220 सुमार बोट्यो आहा. जेन्ना फीश घेवन येयले म्हणटकीर फिशींग जेटीचेर जेन्ना हाली लॉंग सायड करपा जाता, 10 त्यो 12 बोट्यो लॉंग सायड करपा जाता आनी जरी तर सगल्यो बोट्यो येयल्यो तर नुस्त्याक भायर उरता आनी पिड्ड्यार जाता. एकाच ह्या कामा कारणा लागून आमी गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केलें जायते फावटी आनी आतां रिक्वेस्ट आमी केलां जो